आज ही स्पेशल प्रेस कॉन्फरन्स आम्ही आपयल्या गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीन, कारण गेले कांय दीस वेगळे वेगळे तरेचे कन्फ्युजन्स आशिल्ल्यो लोकां भितर आनी खूब लोक कन्फ्युजूय आशिल्ले बाब रेजिनाल्डाच्या नांवाचेर, आनी हे सगळे कन्फ्युजन क्लियर जावचें आनी क्लियर मॅसेज युनिटीची वचची लोकां भितर की आमी हे सगळे इलेक्शन जे आसा ते आमी सगळे युनायटेडली फायट करतले. जो हावेस लोकांचो आसा की आमी सगळ्यांनी युनायटेडली रावप आनी युनायटी करून आमी फायट करून एक गोंयच्या लोकांचो सरकार, जो गोंयचे लोकांचे आयकतलो तो सरकार प्रस्थापीत करप ही एकमेव आमच्या सगळ्या गोंयकारांची मागणी आसा. आनी त्या गोंयकारांच्या मागणे मुखार आमी सगळे नमन जातात आनी आमी सगळे युनायटेडली हो जो BJPचे फोर्सीस आसा त्या फोर्सीसाक विरुद्ध आमी फायट करपाक सोदतात. जेन्ना हे सगळे कन्फ्युजन वेगळे वेगळे कडल्यान आयकुपा येवपाक लागले, लोकूय आमचे ऑफिस बेरर बरे मागपी आमकां कॉन्टॅक्ट करपाक लागले. तेजे नंतर आमी बाब रेजिनाल्डा कडेन कॉन्टॅक्ट केलो. आमचो इन्चार्ज दिनेश राव स्पेशली गोंयान आयलो आनी तेजे नंतर आमची बाचाबाच रेजिनाल्ड बाबा कडेन सुरू जाली. दिगंबर बाब कामत आनी तेंचे रिलेशन वेगळे आसले, कारण पयलींच्या मंत्रिमंडळान तेंचे बरोबर एक बरो आमदार खरेगांच म्हणून तेंचे बरोबर आशिल्लो. आनी बाब रेजिनाल्ड हो एक वायब्रंट गोंयचो लिडर आनी अक्रॉस सगळे सेक्शन्स रेजिनाल्ड बाबाचेर मोग करता, गोंय रेजिनाल्ड बाबाचेर मोग करता आनीक सदांच लोकांचे वतीन तो फायट करीत आसा हे लोकांनी पळयल्लें आसा. आनी ह्या हेचेर काँग्रेस पक्षा भितर कोणाचेच दुमत ना की रेजिनाल्ड बाब एक गोंयचो यंग फायरब्रँड लिडर आनी तेजे शिवाय ही फायट आमची सक्सेसफूल जावपाक डिफिकल्ट. आनी त्या खातीर काँग्रेसचे सगळे लिडर्स इन्वॉल्व जाले, रायट फ्रॉम काँग्रेस प्रेसिडेंट, आमचो आदलो प्रेसिडेंट राहुल गांधी, आमचो पी चिदंबरम, तेजे नंतर दिनेश गुंडूराव, आमचो ऑर्गनायझींग सेक्रेटरी जो वेणुगोपाल आसा तो, आनी सगळी संघटना एक जावन आमकां कशा भशेन रेजिनाल्ड शूड बी ऑन बोर्ड विथ दीस युनिटी. आनी हे सगळे जातकर रेजिनाल्डा बरोबर बसले. ताजेर खुबशे इश्यूज आशिल्ले. वन इज अबाउट ड्यू रिस्पेक्ट. सो नंतर दुसरो तेजे कॉन्स्टिट्युन्सीचेर कितलेशेच इश्यू आशिल्ले तेजे रेज केले आनी थंय डिफरन्स ऑफ ओपिनियन कोणाचोच नाशिल्लो ते इश्यूज रिजॉल्व करपाक. तेजे जे इश्यूज कॉन्स्टिट्युन्सी बद्दल आशिल्ले तितून तेका खूब मिनिंगफूल आसा आनी ते इश्यू रिजॉल्व जावपाक जाय ह्या हेचेर आमचें एकमत जाल्लें आसा. तशेंच रेजिनाल्ड बाबान गोवा कसो प्रोटेक्ट जातलो आनी गोंयचे फ्युचराक कितें जाय आमकां करपाक जाय हाचेरूय ताणें आपली मांडणी मारली. आनी त्या मांडण्याचेरूय ऑन अ लार्जर एरिया आमचे सगळ्यांचे एक्सेप्टन्स जाल्लें आसा की जे रेजिनाल्ड बाबाचें म्हणणें आसा की हे गोंयचे थोडे कोर इश्यूज आसा ते कॉम्प्रोमायज जावपाक जायना. एंड वी आर ऑल विथ दॅट आयडिया दॅट एट एनी कॉस्ट those core areas, core issues should be kept in mind. हे सगळे करता आसतना गोंयचे वेगवेगळ्या सिव्हिल सोसायटीचे मेंबर्स इन्वॉल्व जाले, वेगळे वेगळे टीम इन्वॉल्व जाल्यो हो इश्यू रिजॉल्व करपाक आसतना. आमी तेंचे नंतर सांगतले तुमकां, पूण तेंकांय थँकफूल म्हणटात. आनी रेजिनाल्ड बाबान एक व्हडपण दाखयलें ह्या हितूंतल्यान सगळें आनी एक मान्य जालें की आमी सगळे एक युनायटेडली फायट करतले म्हणून. सो जितले जे इश्यूज आशिल्ले रेजिनाल्ड बाबाचे ते आमी इन द लार्जर इंट्रस्ट ऑफ गोवा आमी ते रिजॉल्व केल्ले आसात. आनी गरिबांक डिफरन्सीस आसता, डिफरन्स ओपिनियन्स आसपाक तितून कांयच हें ना, पूण ते बसून आमी रिजॉल्व करपाक जाय आनी करतले. आनी रेजिनाल्डाचे जितले इश्यू आशिल्ले एकूय इश्यू पर्सनल लेवलाचेर नाशिल्लो. इट वॉज आयदर ऑफ कुडतरी कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑर इट वॉज ऑन द लार्जर इंट्रस्ट ऑफ गोवा. आनी त्या खातीर आयज आमी सगळे एक जावन युनायटेडली फायट करपाचें ठरयलां. वॉट एवर ड्यू रिस्पेक्ट इज ड्यू
to Mr. Reginald Bab. It will be given from Goa as well as from Delhi. Delhi leadership also has assured him. At the same time, whatever is due for him, Congress is आयज ज्या स्थितीर आमी पावले आसात तेजेर खूबशे कंट्रिब्युशन रेजिनाल्ड बाबाचें आसा. He fought all this battle and तो सामको फोरफ्रंटार आसतालो सगळ्या इश्यूचेर. सो आयज हो इश्यू क्लियरली जावचो, सगळ्या लोकां भितर वचचो आनी रेजिनाल्ड बाबाचो बर्थडे दिसा सोडून बरो दीस आनी आमकां मेळपाना म्हणून तेगेल्या बर्थडेक थोडे डिस्टर्बन्स आमी क्रिएट केलें. आनीक भायर गेल्यार तेजें खूब वेल्युएशन येता ताका विश करपाक, थंय डिस्टर्बन्स जावची न्ही म्हणून आमी तेजें परमिशन घेतलें की तेजे घरांक आमी आयज प्रेस कॉन्फरन्स करून करतात. आनीक आयज आमी अभिमान सांगपाक सोदतात की ज्यो बीजेपीच्यो फोर्सीस आसात आनी बीजेपीचेर जो लोक कंटाळलेलो आसा त्या सरकारा विरुद्ध आमी फायट करतले आनी एक लोकांक जाय तसलो सरकार फेब्रुवारी 2022 आमी सत्तेर हाडटले आनी लोकांचे सगळे इश्यूज रिजॉल्व करतले. म्हजो इश्ट आनी विधानसभेतलो म्हजो सहकारी रेजिनाल्ड लॉरेन्स हाचो आज जन्माचो दीस. हांव ताका ताच्या जन्माच्या दिसाचे उर्मित परबी दिता. आनी गेल्ले काही दीस एक तरेतरेच्यो अफवा पसरत आसतले. कोण तरी फोन मारप विचारप, कोण तरी मेळटा तेन्ना विचारप अरे रेजिनाल्ड कितें अशें तरेतरेचे अफवा आसत. म्हाका म्हजें कॉन्शियस म्हाका सांगतालें की रेजिनाल्ड सिनियर लिडर, आमी बरोबर काम केलां. ताणें विधानसभेत सुद्दां केन्नाय वेलांत वचपाचो प्रश्न जाता सगळ्यांत पयलीं रेजिनाल्ड बेधडक वेलांत वचपी. म्हणजे आमी सदां म्हणटा रेजिनाल्ड पयलीं मुखार तो फाटल्यान सुद्दां कोणाक विचारना, आपूण बेधडक वेलां भितर वता अशी ताची खात्री. आनी म्हाका खात्री आशिल्ली की ताजे सारको मॅच्युअर्ड लिडर कसलेंच डिसिजन तशें हेस्टिली केन्नाच घेवपाचो ना ही म्हाका गॅरंटी आशिल्ली. म्हणून लोक कोणी म्हाका कितेंय विचारलें, कोणें कितें सांगलें, हांव तांकां सांगतालो म्हाका दिसना तुमी कितें सांगता तातूंत कितें तथ्य आसा. अशें रेजिनाल्ड तसो मॅच्युअर्ड आहा. इतले वर्सां ताणें काम केलां आनी ताणें अशा वेळार सुद्दां काम केलां जेन्ना काँग्रेसीची सारकी परिस्थिती बिकट आशिल्ली. अशा वेळार सुद्दां ताणें खरें म्हणलें जाल्यार फोर्सफुली काम केलां, एग्रेसिवली काम, वीच एवरीबडी एडमिट्स. आनी म्हणूनच आज सकाळीं आमी बर्थडेक हांगा सगळे विश करपाक आयिल्ले. तेन्नाय म्हाका 2 दीस पयलीं हांव रेजिनाल्डा कडेन उलयलो आनी मायसेल्फ आय वॉज कॉन्फिडंट दॅट रेजिनाल्ड कसलेंच डिसिजन घेवपाना. आतां लोकांचे भितर कितें आसा तें क्लियर करप हें गरजेचें आसा. आनी देर वॉज नथींग लायक आयचो ताचो जन्माचो दीस ज्या दिसा अशें आमी एकठांय येवन उलयले शिवाय ते आनी दीस बरो खंयचो मेळटलो म्हणून आज जन्माच्याच दिसा हांगा येवन अशें एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन एक क्लॅरिफाय केलें की वी आर मॅसेज आख्ख्या गोंयकारांक की वी आर युनायटेड. We will fight the BJP government, we will fight the BJP party unitedly. There is कोणेच दुबाव दवरचो न्ही. कारण रेजिनाल्डाचें कॉन्ट्रिब्युशन nobody can deny. रेजिनाल्डाचें कॉन्ट्रिब्युशन फॉर द पार्टी, फॉर द डेव्हलपमेंट ऑफ गोवा, फॉर द इनजस्टीस अगेन्स्ट द पीपल. तो कोणाचेर इनजस्टीस जाल्यार तो म्हणजे धांवून वचून थंय मदीं वचून रावपी, बोवाळ करपी ही ताची ख्याती आसा. म्हणजे तशें सारकें ताका डेरिंग आसा आनी तो खंयच्या वेळाचेर कोणाय उलो मारल्यार तो पावपी अशी ताची ख्याती आसा. आनी म्हणून आयच्या दिसा आमी एक मॅसेज आख्ख्या गोंयकारांक दिता की रेजिनाल्ड वील प्ले ए इम्पॉर्टंट रोल इन द इयर्स टू कम. ह्या बद्दल कोणेच दुबाव दवरचो न्ही. कारण रेजिनाल्डाचें काम स्पीक्स फॉर हिमसेल्फ. म्हणजे आमी म्हणटात की मॅन इज नोन बाय हिज कर्मा बेसिकली. तसो रेजिनाल्ड इज नोन बाय हिज कर्मा वॉट ही हॅड डन फॉर द लास्ट सो मेनी इयर्स. आनी म्हणून म्हाका खात्री आशिल्ली की रेजिनाल्ड ह्या फायटींग भितर युनायटेडली आमचे बरोबर आसतलो हाचो म्हाका केन्नाच दुबाव नाशिल्लो. तरी आसतना आज लोकां भितर कांय हें नाका अशें म्हणून आज आमी प्रेस कॉन्फरन्स अरेंज केली. हांव रेजिनाल्डाक हातांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की ताणें आयच्या दिसा एक प्रेस कॉन्फरन्स आमी सगळ्यांनी गिरीशान बेडचो एक प्रेस कॉन्फरन्स अरेंज केली सो दॅट थिंग्स आर क्रिस्टल क्लियर. देर इज नो स्कोप फॉर एनीबॉडी. नाजाल्यार कोण कितें उलयत आसता. देर आर डिफरंट फोर्सीस. पूण आमी ताजेर वचना. हांव परत एकदां रेजिनाल्डाक काजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की ताणें आयच्या जन्माचो दीस सोदून सारको हें आज एक मॅसेज सगळ्या गोंयकारांक दिली आनी म्हाका खात्री आसा गोंयकारां कडल्यान ताका भरपूर बरो रिस्पॉन्स मेळटलो. आनी आमी सदांच एकठांय रावन बीजेपीचे अगेन्स्ट फायट करतले आनी गोंयकारपण राखपा खातीर वावुरतले अशें स्पश्ट आस्वासन हांव गोंयकारांक दितां. जायत
जायते स्पेक्युलेशन दिसांनी चालू आसलें. It is a fact. Let me not begin by telling wrong things. Let me begin by telling you that speculations were right. A lot of speculations were going on. Lot of people, a lot of parties, lot of people approached me with lot of issues how to go about, what to do. I met lot of people these days. We have taken opinion from lot of people. आणि जायत लोकां मेळ्ळें म्हगे ओपिनियन वॉयस कोन्न म्हगे डिफरन्स ऑफ ओपिनियन पासून लोकांक उलय पार्टी कडेन उलय आमगे कितें इश्यूज आहाय ते लार्जर पिक्चर म्हणलो गोंय कितें जावपा जाय फुडें आमगे इश्यू फॉर एग्जाम्पल सी द स्टेट ऑफ द लॉ सिट्युएशन इन गोवा वॉट गोवा गोइंग टू बिकम ऑल दीस इश्यूज म्हगे कॉन्स्टिट्युएन्सी कितको जावपा जाय हे सगळे इश्यूज आमी पार्टी कडेन उलयले रायट अप टू Mr. Rahul Gandhi to the General Secretary, Dinesh Gundula. After coming to an opinion from everybody, we have decided what the people want. Loka जाय की आमी सगळ्यांनी युनाइटेडली बीजेपी फाइट करपाची. सो आमगे एक पॉइंट हा आनी सदां स्पेक्युलेशन्स म्हणजे सदां हा आजी ना म्हणजे स्पेक्युलेशन्स बट in the interest of the people, in the interest of the go, I have taken the decision. It is not I, it is we have taken the decision to fight the BJP. So we are very clear. In few words, I would like to say that we are all united to fight against the BJP as a Congress party, and the aspirations of the people are. लोकांगे एक मत हा की सगळ्यांनी unitedly fight करपाचे. So I call upon people also that let's unitedly fight the BJP. Let there be no difference of opinion. म्हणजे BJP को झगडपाक आमी काय हे दाखयनासतना डिफरन्स दाखयनासतना बीजेपी को झगडपाक आमगेले हे मत जातले म्हणून सांगून हांव म्हगे दोन उतर सोंपयता. Yes. Few questions, 2 or 3 questions. Girish, did regional raise any leadership issue that he should be okay to play a role in the leadership? He had various issues, not just one issue. Various issues, and those issues was not individual specific or regional specific. His issues were general. One was about the Purturi constituency, and second is about Goa. So regional did not raise a single issue regarding himself. Otherwise, general people say I, me, and mine. So regional has always said we, Goa. Basically, what role do you all envisage for him in the coming days? That's what we are now. No, already CLP leader has already announced that. Rahul Gandhi has said anything? Our CLP leader has already announced that Rajnad is going to play a bigger role in the days to come. It's not just during this remaining 3-4 months, but once we are in power, 2022, we are forming the government with the blessings and support of the people of Goa. And in that context, because he is the most senior MLA, senior leader who has contributed to the party a lot. So there he is going to play a major role. He is the face of party in Goa. He is already the face of party in Goa. So CM He is already face. CM face we don't declare. We don't declare the chief minister. We are not like a BJP project, because it is the right of the elected MLAs. And the elected MLAs will take a decision about the chief minister. Girish, why it took too long to consider his issues? Is it because he has created, there were rumors as such that he is leaving Congress, that is why perhaps the party has taken cognizance of his issues, of his constituency issues? Is it so? Definitely not. Mr. Reginald was in touch with the leadership. He met our former President of Congress Party, Rahul Gandhi, several times, not just 1 and 2 times. And he has been meeting the senior leaders in Delhi and in Goa, and he had been raising these issues. And it has been, most of those issues are resolved from time to time. You are happy with the assurances and promises given by the leader of Today is my birthday. UPCC? 2 years ago. 2 years ago. तुगे बर्थडे राय सगळे बीजेपीचे लोक आले अशेंच करून आनी तेन्ना बी अफवा जालो टुडे another अफवा another kind of every time when your birthday comes You have answered your question.